Yeah, the Bible says, हांगासर पवित्र पुस्तक म्हणटा if you seek her as silver आनीक रुपें कशें तूं ताका सोदीत जाल्यार and searchest for her as hid treasures, आनीक तूं सोदीत जाल्यार तें लिपलेलें पळय जिवीत कशें then shalt thou understand the fear of the Lord तेन्ना तूं देवाची भिरांत कितें ती सोजमीकाय मेवतली and find the knowledge of God. आनी देवाची जाणविकाय तुका फावो जातली When you search for her as for hid treasures. आनी जेन्ना तूं सोदताय सारकें गिरेस्त काय Yes. सोडलेले भाशेन वय Today, आयज we have got evil being spewed out of every source. आनीक वायट आसा पळय तें सगल्या कडल्यान आमकां दिश्टी पडटा Internet, इंटरनेटांतल्यान browsing centers, ब्रावजींग सेंटराचेर cell phones. फोनाचेरूय How many calls is your daughter getting? तुज्या धुवेक कितले फोन येता काय I found out that a schoolgirl आनीक म्हाका गोमोन आयलें एका स्कॉलाक वयता पळय तें चेडूं in a Christian family, एका क्रिस्तांव फामिलींतल्यान her monthly bill is about 600 rupees. आनीक ताजें म्हयन्याचें बील School म्हणल्यार girl. 600 रुपया आनी हें स्कॉलाचें चेडूं For her cell phone. ताज्या सेल फोनाचो बील Boys calling, चेडे उलो फोन करतात married people calling your daughter. आनी काजारी आसात पळय तेय तुज्या चेडवाक फोन करता Every implement सगलें आसा पळय तें used for adultery. आनीक आमी तें पोजोडपणाक उजार करता The television ती टीव्ही पासून bringing all the sewage into your heart. सगलें घोटोर मेळ्ळें आसा पळय तें तुज्या काळजान भितर हाडटा The way of truth. स्वताची वाट No, it's not to be found. आनीक ती आमकां मेळच ना Today, आयज I had to pray for a girl who was in great fear. आनीक तें सारकें भिरांतीन आसलें पळय तेजे पासून म्हाका मागचें पडलें This girl should be rejoicing, हें चेडूं खुशालकायेन आसूंक जाय आसलें but पूण although she has got everything, ताजे लागीं सगलें आसतानाय depression and fear, आनीक तें निराशीपण आनी भिरांतीन जियेता even the medicine आनीक which is given to heal her does not seem to have any effect. ती वखदां पासून दिल्यान पळय तेका पळय कोणी मेळपाक ती पासून ताचेर कांय परिणाम करिना Now, that is, of course, one of the fruit which we are reaping from our sins. आनीक तें आमचे पातकाचे परिणाम आमी आतां लुंवतात Fear भिरांत everywhere. सगल्याकूच In one family, एके फामिलीन a mother said to me, एक ओस्तोरी अशी म्हणटा I was talking with somebody and I went inside because I said, where is my daughter? Where is my daughter? आनी हांव उलयतालें कोणा लागीं आनी हांवें तिका म्हणलें म्हाजें दूख खूंय आसा म्हजी दूख खूंय आसा When I went into the house, आनी जेन्ना हांव घरान भितर सरलें I found her hanging. आनीक तें उमखवतालें She had committed suicide. ताणें आपल्याचो जीव घेतलो My dear friend, म्हजे इश्टाणो is that the fruit which God wants us to reap today? आनी असलें कांय फळ देवाक जाय आमी लुवलें No. ना The Lord is grieved देवाचें काळीज रोडटा when you and your house suffers. जेन्ना तूं आनी तुजो घराबो कोश्टान वयता तेन्ना But पूण how much suffering I see. कितले कोश्ट हांव पळयता You know, after revival broke out, आनी मागीर जागृती जाल्या उपरांत we could not meet with any chronic diseases amongst the converted.
transformed people. आनीक तेन्ना मागीर आनीक तांकां ती दुयेंसां आसली पळय ती नासली जी मनशां आतां देवाक सोत मानूंक लागलीं. Their asthma was gone, तांची आस्तमा पळय कोणी मेवल्ली and some of those chronic diseases in their family had gone. आनी जाय ते वर्सांचे पळय ती दुयेंसां आसली पळय तेंचे फामिलींतल्यान गेलीं. But today, पूण आयज when I preach in crowds like this, आनी असल्या जमातांनी जेन्ना देवाचें उतर वांडटा now I have to pray for a strange disease. आतां एक वेगळेच दुयेंसा पासत म्हाका मागणी करचें पडटा. People tell me, आनी लोक म्हाका म्हणटा wives tell me, आनीक बायलो अशी म्हाका my म्हणटा husband died, म्हजो घरकार मेलो but nobody knew the disease from which he died. पूण कोणाकूच खबर ना कसले दुयेंसान तो मेलो. He died of AIDS. ताका एड्साच्यान तो Now मेलो I have got that disease, आनी आतां म्हाका तें दुयेंस आयला and my child has got that disease. आनी म्हाज्या भुरग्याकूय तेंच दुयेंस आयला. And so, आनी जाल्यार what is the advice that is being given by social workers? आनीक सोशल वर्कर आनी ताका कसलो एडवायस दिल्लो आसा Give condoms freely to the people. आनी ते खोंडो म्हणटा पळय ते लोकांक सारके फुकें वांटचे. How sad. कितलें दुखेस्त. No purity. शुद्धता ती ना. The first thing that Jesus taught me जें पयलें तें जेजू क्रिस्तान म्हाका शिकयलें was purity. ती शुद्धता. Keep thyself pure. तूं तुकाच शुद्ध दवर. And I found आनी म्हाका गोमोन आयलें that people who had repented for their sin, ज्या लोकांनी आपल्याच्या पातकांक दूख they दवरलेली began to heal the sick. आनीक तांचे कडल्यान लोकांक पेखोवणी मेवंक लागली. Even in these districts, आनी ह्या राष्ट्रान पासून ordinary people, चालती मनशां God began to use them. देवान तांचो उपयोग केलो. Now today, आनी आयज you know, it is only these big preachers who are called healers. आनी केवळ ते प्रिचर आसा पळय तांकां पेखोणीदार म्हणटात. Now don't you believe that any man is a healer? आनी तूं केन्ना चिंतिना काय एक मनीस पेखोण दिता जायत It म्हणून. is only Jesus Christ who heals you. फकत जेजू क्रिस्तूस तुका पेखोवणी दिता. Spirit, आत्मो, soul, प्राण and body. आनी कूड He heals you. तो तुका पेखोवणी दिता. He heals your wounded spirit. आनी तुजो दुखोलो आत्म्याक पेखोवणी You दिता. know how many people are dying from a wounded spirit? तुमी जाणा कितलो लोक आयज मोत्ता तेंच्या आत्म्यांक दूख जाल्या म्हणून. How many women tell me, कितल्यो वस्तोऱ्यो म्हाका म्हणटा my husband left me म्हाज्या घरकारान म्हाका सोडलो and he has married another woman. आनी दुसरे वस्तोरे शिकाजार जालो. He has forgotten my children, our children. आनीक म्हजी भुरग्यांक तो विसरलो आमच्या भुरग्यांक विसरलो. Oh, how grieved I am when I hear that from a woman. हा कितलें दूख म्हाका भोगता जेन्ना हे वस्तोरी म्हाका अशें सांगता आसतना. My dear people, म्हज्या लोकांनो in the 21st chapter of Revelation, आनी प्रकाशनीच्या 21 this वरान is, and the 8th verse, आनी वोड 8 this is what you will see. आनी थिंगासून आमी हें देखताव. The word of God says, देवाचें उतर म्हणटा here is a description of heaven, आनीक सुर्गींचे हिंगासोर देखावो दाखयला 7 and 8. आनी 7 आनी 8 21st chapter of Revelation. 21 प्रकाशनीच्या He पुस्तकान who overcometh जो कोण ताचेर जोयत shall वतलो inherit all things, तें सगळें आसा पळय तो and जोडटलो I will be his God, आनी हांव तांचो देव and जातलो he shall be my son. आनी तो म्हजो पूत आनी धूव But जातली. पूण the fearful and unbelieving
जी कोण साक्षी दिवंक the भिरांतीन abominable and murderers, पाटी सोदतात, whoremongers and sorcerers, वो भावार्थाक विश्वासी and रावणान idolaters and all liars जी कोण नोश्टान भोगतात आनी फोटी मारतात shall have their part in the lake which burneth with fire दुसऱ्यांक फसोवंक and सोदतात brimstone. आनी तांचे सगल्यांचे दायज उज्याच्या खोणांत आसात. What? कितें? Fearful, भिरांतीन unbelieving. आनीक विश्वास ना तसली. My dear friends, म्हजे इश्टाणो, in the tradition in which we have been born, आनीक आमी जल्मल्या पळय ते रिती परंपरान we have believed all kinds of ancient stories. आनीक जायतले पुर्वजांच्यो काणयो आमी स्वत मानल्या. When you come to the cross of Jesus, जेन्ना तूं जेजूच्या खुर्साशी तूं येताय तेन्ना all your chains are broken. सगल्यो तुज्यो त्यो सांखळ्यो मोडटा. Well, in those days, त्या दिसांनी when my father and I preached in these districts, आनीक म्हजो बापूय आनी हांव जेन्ना प्रचार करतलो ह्या जाग्यांचेर many smokers and drunkards were freed. सिगरेटी पेताले आनी बेबदे आसले पळय तांकां सगल्यांक सुटका मेवली. But पूण today we have drug addicts, आयज आमचे मदें ड्रग एडिक्ट्स आसात. and even doctors are becoming drug addicts, दोतोर पासून ड्रग एडिक्ट जाल्या. and big sports people are becoming drug addicts. आनी खेळ कूद खेळटा पळय ते पासून आयज ड्रग एडिक्ट जाल्या. And only the Lord Jesus Christ can free them from these addictions. आनी फकत जेजू क्रिस्तानूच तांकां सुटका दिवंक जाता ही I do एडिक्शनांतल्यान. not know what is destroying you and your family, हांव नको तुज्याका आनी तुज्या फॅमिलीक कितें विबाड but कोत्ता. how many women say to me, पूण कितल्यो वस्तुऱ्यो म्हाका अशें म्हणटा, my husband is a drunkard. म्हजो घोव एक बेबदो जावन आसा. My dear friends, म्हजे इश्टानो, some of these young people who are earning a lot of money today, आयज थोडे तरणाटे पळय तांकां जायते दुडू इकताय कोत्ता पळय ते, they feel that Friday, Saturday, Sunday is for drinking and partying. तांकां अशें दिसता कितें फ्रायडे सॅटर्डे आनी संडे पळय तो फकत पिवंक आनी मौज करूंक And adultery. आनीक पोजोडपणाचें जिवीत जिवंक. Whereas, खरें म्हणल्यार when these young men come to the cross of Jesus, जेन्ना हे तरणाटी जेजू क्रिस्ताचे खुर्साशी येता, I see them becoming disciples. हांव पळयता ती शीज जाता. And then आनी ताचे उपरांत I send them in the name of Jesus आनी हांव तांकां जेजूच्या नांवान धाडटा. into Burma, बर्मा, into the borders of China, चायनाचे ते शिमेचेर, into Kashmir, काश्मीरान तांकां हांव धाडटा. into the hardest places in the world. आनी ह्या संवसारान सारके निबोर आसा पळय तसले सुवातेंचेर. Why? कित्याक? When they see the great deliverance that comes from the cross, जेन्ना ती देखतात एक सुटका येता पळय त्या खुर्सा they वरवीं, are ready to bear the cross. ती खुरीस उबारूंक तयार जाता. Now I want to tell everybody here who calls himself a Christian, आनी हांव सगळ्यांक हांगासर म्हणूंक सोदता जे आपल्याक एक क्रिस्तांव have you म्हणटा, carried the cross? तुवें खुरीस उबारला काय? Has your son and daughter borne the cross? तुजो पूत आनी तूं खुरीस उबारता काय? Have they any burden to reach the billions of people in this country? आनीक कितले शेकड्यांनी लोक आसा पळय तांकां वचोन सांगोंक तांकां कसलो तरी भार आसा? Have they got any burden? तांकां कसलो भार आसा काय? My dear people, म्हज्या मोगाच्या लोकांनो, we have produced a dead Christianity. आमी उत्पन्न केल्या पळय ती एक मेलेली क्रिस्ती जिवीत. A Christianity without the love of God or the bearing of the cross. असलें क्रिस्तांवपण
पळय थंयचो देवाचो मोग ना आनी खुर्साचो भार म्हणटा तो ना. Oh, let us bury that kind of Christianity. असलें क्रिस्तांवपण आमी पुरुया. It stinks. वास मारता. It doesn't bring deliverance to India आनी इंडियेक सुटका दिना or any of the neighboring countries. आनीक सोरभोंवतणी कोणाकूच दिना. My dear people, म्हज्या लोकांनो, the Lord Jesus said, जेजू क्रिस्तान म्हणलें, when the Son doth set you free, जेन्ना तो पूत तुका सुटका you दिता, are free indeed. तुका खरेंपणी सुटका फावो जाता. I would have wasted my life म्हजें जिवीत हांव विबाड कोत्तो. very early in my life. आनी सारकें पयलेंच I म्हज्या जिवितान. began to go down to evil, आनी हांव वायट वाटेन हांव to चलतालो uncleanness, आनी मेळेपणान चलतालो to dirty pictures. आनी मेळी ती चित्रां पळयतालो. Oh, there would have been no hope for a boy like me. कसलोसो होप नासतलो म्हज्या असल्या भुरग्याक. If the Son of God sets you free, जरी तो देवाचो पूत तुका सुटका दिता, you are free indeed, तुका सुटका खरेंच मेवता free to serve. आनी सारकी सुटका ताची सेवा करूंक. You know, friends, I'm no longer a young man, आतां हांव तरणाटो न्हय म्हज्या इश्टानो. about 60 आनी 60 years and 65 years I have preached the word of God. 60 आनी 5 वर्सां म्हणल्यार देवाचें उतर हांवें प्रचार केला. But today पूण आयज I feel I have done very little for God. म्हाका अशें दिसता हांवें देवा पासत चड धाकटुलेंच केलां. I did not gather money for myself. आनी हांवें पयशे एकठांय करूंक ना म्हज्या पासत. I spent all that God gave me for Him. आनी जें म्हाका देवान दिलें पळय ताज्याच पासत हांवें उजार केलें. But पूण I find that there are still many parts of this world without the truth of Jesus. हांव पळयता जायते सुवाती आसात तिका अजून पासून देवाचें सोत म्हणटा तें ना. And it hurts me and grieves me म्हाका दूख दिता आनी म्हाका त्रास when जाता. I see the simple people of this country आनी ह्या देशाचे सारकी सोंपी मनशां worshipping the works of their own hands. आनीक नमस्कार करता आपल्या हातान घोडला पळय तांकांच. It has not dawned on them that they can't make God. तांकां अजुनी सोजमिकाय मेळना. तांच्यांनी देव घरोसूंक हाडूंक जायना. Of gold or of silver, भांगराचें ओ रुपयाचें you cannot make God. तुवें देवाक घडोवन हाडूंक जायना. It is God who made you. देवान तुका रोचला And it is Jesus who died for your sins. आनी जेजू तुज्या पातका पासत मेला And He will make you a blessing. आनी तो तुका आशिर्वादीक कोत्तलो. You mother तूं म्हजी आवय and you father, आनी हे म्हजे बापायनी. the Spirit which is upon you तो आत्मो तुजेर आसा पळय तो will be upon your children and your children's children. आनी तो आत्मो तुजेर आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांचेर आसतलो. May God have mercy on all of us tonight. देव आमचे सगळ्यांचेर काकळूत करूंक. We have done hardly anything for India. आमी आमचे इंडिये पासत कांयच करूंक ना. At least now, आतां जोरी let us wake up आमी उठुया and take up the cross आमी खुरीस उबारुया and be His true disciple. आनी खरे शिश जावया. I have chosen the way of truth, says the psalmist. आनी हांवें स्वताची वाट अशें केला ती स्तोत्र May म्हणटा. God help you to do the same. देवान तुका अशें करपाक आदार Let करचो. us pray. आमी मागणें करुया. Let us pray. आमी मागणें करुया. Let us tell God in our hearts, आमच्या काळजांनी देवाक उलो मारुया. Oh God, देवा म्हज्या I too will choose the way of truth. हांव पासून स्वताची वाट सोदतलो. No more lies coming out of my heart. म्हज्या काळजांतल्यान आनी फटींगपण येवचें ना. No more lies coming out of my mouth. म्हज्या तोंडांतल्यान आनी फटींगपण येवचें No ना. more kalatras, the
false balance. आनीक वायट आसा पळय ते आनी ह्यो करचो ना. No more deceiving my wife. आनी म्हजे बायलेक हांव फटयचो ना. Forgive me, Lord Jesus. सोम्या जेजू म्हाका तूं बोक्षणे दी. Wash me from my sins. म्हज्या पातकांतल्यान म्हाका नितोळ कोर. Oh Lord, सोम्या how म्हज्या many lies I have spoken. कितल्योच फोटी हांवें मारल्या. Turn my eyes away from beholding vanity. पळक्यापणांतल्यान म्हाका तूं पयस कोर. How much vanity has come into my heart. कितले पळकेपण म्हज्या काळजान भितर सरलेलें आसा. Forgive me, Lord Jesus. सोम्या जेजू म्हाका बोक्षणे दी. I have followed shadows. हांवें ते फाटलाव केल्लो आसा. I have worshipped all kinds of boys and girls. आनी चेडे आनी चेडवांचे फाटल्यान हांव धांवला. Forgive me. म्हाका बोक्षणे दी. Give me a new heart. म्हाका एक नवें काळीज दी. Pray in your heart. जे काळजान मागणें The कोर. Lord Jesus will break every chain, every addiction. जेजू क्रिस्त सगल्यो सांखल्यो सगले एडिक्शन ते मोडटलो. Dear Lord, सोम्या म्हज्या I pray that you will touch everyone here. हांव मागता तूं सगल्यांक तूं हात लाय. God of truth and holiness. पवित्रपणाचो आनी स्वताचो तूं देव. God of love and power. मोगाचो आनी शक्तीचो देव. Move upon these dear people सगल्यांक तूं हात लाय and speak to them. आनी तांचे लागीं उलोय. Bring your blessing into their hearts Tan- and into their families. तांच्या काळजांनी सोत आनी तांच्या फामिलीन पेसांव Oh, let them not reap आनी thorns. थंय खांटे ती ओंपची न्हूय. The sins which the fathers have planted. आनी जें तांच्या बापायनी पातोक रोयला तें. Oh, we want to taste your freedom. तुजें सुटका आमकां चाखोवन दी. We want to be your disciple. तुजें शीस आमकां जावंक जाय. So do thou bless these dear people. सगल्यांक तूं आशिर्वादीक कोर. Hear our prayer. हें आमचें मागणी आय. In Jesus' almighty name. जेजूच्या पवित्र नांवान हांव मागता. आमेन.